शिगमो मोड म्हणटा तो I think जरी तर आमी गोंयकार म्हणले जाल्यार म्हाका सदां Shigmo is something which is very crucial आनी एक बरी वस्त. The other things but other festival जाता ती इतली न्ही, बट हिंगा म्हाका दिसता Shigmo is what is our culture. So I think it's a good thing and we should continue with such type of events where आमी आमगेलें अस्मिताय आनी ट्रेडिशन बी सॉल्व दवरताय तें. पासून हें जाला चालू जाला फोंड्यांतल्यान ही तेंची तयारी जाली. आज मडगांवां अख्खे गोंय आमकां शिगमोमय करपाचें आहा तीन दीस आनी अख्ख्या गोंयांत तालुक्या भितर हो शिगमो गोंयकार अख्खे शिगमोमया भितर सामील जाल्ले आहात. शिगमो म्हणटे आमची पारंपारीक आमची संस्कृती आमचे जे फ्लोट जे जातले आनी फ्लोट परेड जो जातलो तेजे भितर फूल संस्कृती आमची दीस पडटली. पारंपारीक जितले आमचे कला नृत्य आहा ते दिसतले आनी आमची संस्कृती सांबाळून हो शिगमोमय जाल्लो. गोंया भितर अख्खो हो शिगमो आज म्हाका दिसता गोंयचो सगळो लोक शिगमोमय जाल्लो. फातोर्डा भितर हो शिगमो इतलो आनंद उत्साहान चालू जाल्लो आहा आनी मडगांव भितर हो जो हे स्पॉट जो आहा हो चेंज जावन लोकांक जाय तशी सोय जाल्ल्यान जाय तसो पळोवपाक मेळटा. ह्या शिगमो सगळे जाणांनी सपोर्ट दिवचो, सगळे सामील जावचे आनी गोंयची संस्कृती ही अख्ख्या देशांनी भायर देशान सुद्दां पावल्ली आहा. शिगम्या खातीर खास ट्युरिजम हांगा गोंयान येतात आनी तेजो आनंद घेतात. ट्युरिजम शिगमो आनी कार्नवाल हे दोनूय सण एकदम धूमधडाकान गोंयचे फेमस जाल्ले आहा. ते इंडिये भितरच न्ही भायर सुद्दां पावल्ले आहात. म्हणून ह्या शिगमोक सगळे गोंयकारांनी एकठांय जावचो. हेजे भितर कॅथलीक हिंदू मुस्लीम अशे जातीवाद धरनासतना सगळ्या धर्माचो शिगमो करून उडयचो. मडगांवचो शिगमो हे दुसरे फावट हे वेन्यू वयल्यान म्हळ्यार हे रुटाचेर आमी हाडिल्लो आहा. सगळ्यांक सवलत जाता हो रूट हाडून, लोकांक त्रास जायना. हो रूट लोकांनी एक्सेप्ट केल्लो आहा असो आमकां दिसता. हे शिगम्याक राजकारण ना, सगळे पक्ष बरोबर आहात आनी शिगमो म्हणटा गोंयची परंपरा, गोंयची संस्कृती, गोंयकारपणाचें प्रतीक. शिगमो म्हणटा फकत गोंयांतूच जाता आनी खंय जायना. हो शिगमो हें आमचें ट्रेडिशन, हें आमी जितें दवरूंक जाय. हें आमचें गोंयकारपणाचें राजकारण आनी गोंयकारपणाचें आयडियोलॉजीन बसता आनी सगळ्यांक घेवन केल्लो आहा. हो शिगमो एक खंयच्या समाजाचो नाजाल्यार एक धर्माचो न्ही, हो शिगमो गोंयकारांचो आनी गोंयचें आनी आमचें एग्रीकल्चराचें कनेक्शन आशिल्लो शिगमो. शिगमो म्हणटा हार्वेस्ट फेस्टिवल. हाजे वयल्यान दिसता की आमी सगळे आमचे रुट्स म्हणटा ती आहा, आमची आमचे एग्रीकल्चरा कडेन आमी परते वचपाची गरज आहा.